दीपक बाब, फाटल्या दिसांनी कांय जे घडामोडी जाल्ले तुमचे पार्टी भितर कितें जाल्लें पळय तें तुमी गव्हर्नराक एका लेटर मेळपाचें आशिल्लें, ते इश्यूज रिजॉल्व जाले वा अजुनूय आसा तुमचे? ना, विशय आसलो. म्हाका एक मिनिस्ट्री मेळची म्हणून आमच्या केंद्रीय कमिटीची मिटींग जाली. आमच्या सुजिनबाई ढवळीकर आमचे नेता, तांकांय दिसताले, आमचे मंत्री बाबू आजगांवकर तांकांय दिसतालें कितें ह्या फावटी म्हणजे हे जे नवीन मुख्यमंत्री जो चॉयस आसा ह्या चॉयसा भितर म्हाका एक मंत्रीपदाचें स्थान मेळचें असो आमचो सगळ्यांचो विचार आसलो. त्या प्रमाणे आमी प्रपोजल नॅशनल लिडर आसा नितीनजी गडकरी यांचे कडेन दिल्लो आनी मागीर काही कारणां खातीर म्हाका मिनिस्ट्री मेळूं शकली ना. कांय नजो तसो कित्याक परतून आमी सगळे मातशे वेगळे वेगळे गेल्ले ह्या मिनिस्ट्री खातीर. जावं आमच्या म्हगो पक्षाचो कार्यकर्ते सुद्दां एक 3 कॉर्पोरेशन जाय आसले आमकां, ही मागपाक गेल्ले आमी आनी आमकां मेळ्ळी ना. पूण आमकां फुडें मेळटली. फुडें हे ज्यो मागण्यो आसा त्यो आमी पूर्ण करतले ह्या सरकारा कडल्यान. ना पूण कशें जातलें कित्याक सद्याक ऑलरेडी मिनिस्ट्री वेकन्सी कांय ना. ना आतां सद्याक बायपोलाचे 4 इलेक्शन आसा आनी आमी म्हगो पक्ष सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी कॅन्डिडेट दिवपाक ठरयला. आमचे अध्यक्ष दीपक ढवळीकरा शिरोडा मतदारसंघाक तांकां लोकांचो सामको बरो पाठिंबो आसा आनी शिरोडे मतदारसंघाक म्हगो पक्षाची सामकी, कित्याक म्हगो पक्षाचो पयलींचो तो मतदारसंघ म्हगो पक्षाचो आमदार ते निवडून आयला आनी दीपकबाई ढवळीकराक ते गांवचे लोक शिरोडा मतदारसंघाची जनता 100% विजय करतली, हेतून म्हणजे विजयी करतले, हेतून डावट ना. तशेंच आमी त्याच बरोबर बाकीचे 3 कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमी कॅन्डिडेट दवरपाचें थारायलां. खुबशे कॅन्डिडेट आमच्या संपर्काक आसा. आमी ह्या आयज नाल्यार फाल्यां ह्या कॅन्डिडेटाची नांवां डिक्लेअर करतले. सो ऑलरेडी कन्फर्म जाला 3 बायपोलान? हय, 4 चवथो तो पणजेचो, तो अजून ठरलो ना, पूण 4 तो ठरतलो. तेजे म्हाका दिसता मे म्हयन्याच्या 2nd विकाक तरी वेगवेगळी जातली अशें दिसता. मे म्हयन्याच्या 2nd वीक 3rd वीक. ना पूण MGP 4 कडेन लढयतले? हय, MGP 4 कडेन लढयतले कित्याक आमचो गोंयचो पक्ष आसा आनी गोंयांत आमी फुडें 40 मतदारसंघाक जे मतदारसंघाक आमकां जनतेचो पाठिंबो मेळटा ते मतदारसंघाक आमी निवडणूक लढयतले. सर, तुमकां दिसना की जेन्ना तुमी BJP गव्हर्मेंट कोलिशन पार्टनर आसा, BJPचो कॅन्डिडेट आसा, तेणी तुमच्या कडेन मागले आनी तेणी म्हटलें की तुमचे कॅन्डिडेट घालचे ना, तेन्ना तुमचे कॉन्फ्लिक्ट जावचे ना दोगांचे, स्पेशली शिरोड्या? ना, आमी हे कोलिशन पार्टनरशीप हे सरकार घडयलां. आमी मनोहरभाई पर्रीकर हेजे नेतृत्व जाले फाटले जवळ जवळ 18 म्हयने आनी बरें सरकार चलयलें. कोणाकूय दुखूना. सगळो गोंयचो 40 मतदारसंघाक एक संघ डेव्हलपमेंट तांणी फुडें व्हेला, इन्फ्रास्ट्रक्चर फुडें व्हेला. आनी आतां प्रमोदजी सावंत तेंच्याय नेतृत्वा सकयल आज सरकार चलता, तेंची लिडरशिपी सकयल सरकार चलता. म्हाका दिसता तशेंच मनोहरभाई पर्रीकरा भशेनूच ते सगळ्या एकठांय घेवन येतले. आनी आमी खंयच म्हटलें ना आमी सरकाराक पाठिंबो दितले म्हगो पक्ष. तेन्ना आमी जेन्ना इलेक्शन येतलें, वेंचणूक येतली, तेन्ना आमी आमचो कॅन्डिडेट दवरपा ना अशें आमी केन्नाच म्हटलें ना. ना पूण तुमच्या MGP प्रेजिडेंटान आयजूय विनयान म्हटलां की आमच्या लिडरा नितीन गडकरी कडेन उलयलां आनी सांगलां. सो तेन्ना तेणें बसवना आनी आमी आतां ऑलरेडी इन्फॉर्म केलां की ढवळीकरान आपणाचो प्रचार सुरू केला म्हणून सेपरेट जावन. दीपक ढवळीकरान पयलीं ठरयल्लें, खूब जवळ जवळ 3 म्हयने पयलीं ठरयल्लें. कित्याक आपूण जेन्ना 3 म्हयने न्ही, जेन्ना त्या थंयचो आमदारान राजिनामो दिलो काँग्रेसचो, तेज्या 3रे काय 4थ्या दिसाकच ठरयल्लें की आपूण शिरोडे मतदारसंघाक रावतलो. आनी आयज आमचे तरी सेंटर कमिटी जाल्यार आमचे अध्यक्ष सुजिनबाई ढवळीकर, बाबू आजगांवकर, आमी केन्ना बसता हेजे बद्दल उलोवपाक, जो म्हगो पक्षाचें काम फुडें व्हरपाक, तेन्ना आमचो ह्या विशयाचेर म्हणजे शिरोडेंतल्यान विड्रॉ जावपाचो आमचें उलोवप जायत ना आनी तेजेर आमचो विचारच ना. फक्त शिरोड्याक न्ही, आख्खे बाकीचे गोंयांत जे बायपोल आसा थंय सुद्दां आमी कॅन्डिडेट दवरपाचो अशें विचार आसा.
ओके. फाटी सरपाचो विचारूच ना आमचो. सो आनी एक म्हणटा पळय ते तुज्या हितून आतां मगो पक्ष वो तो तेंच्या लिडर्सां भितर कांयच बाद ना, सो ऑल आर टुगेदर ना. हय, मगो पक्ष आमी 3 आमदारां भितर आमचो तसो वाद कांय ना. ते तुमकां सांगलेंच हांवें. फक्त मंत्री पदा खातीर मगो पक्षाच्या आमदारांनी मागणी आसली, आमच्या कोर कमिटीची मागणी आसली आनी आमच्या मगो पक्षाच्या कार्यकर्त्याची मागणी आसली. हे लास्ट टायम आमकां बाकीच्या अलायन्स पार्टनराक सगळ्या मिनिस्टर केले, आमकां एक मिनिस्ट्री कमी पडलेली, ती ह्या फावटी भरून काडपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. आतां आमचे वाद कांय ना, आमची सेंट्रल कमिटी एकठांय आसा. आज लव मामलेदाराचे जे कितें सेंट्रल कमिटीन कोर कमिटीन निर्णय घेतला तो ते म्हाज्या हिसपान हे थोडे दिसा भितर परतून बसके घेवन परतून एक मिटींग घेवन सेंट्रल कमिटीची हे मिटयतले म्हणून तुमी कितें ते फाटीक येतले ताका परते रिइन्स्टेट करतले, कितें आसतलें सर? तो त्यांचो निर्णय न्ही सेंट्रल कमिटी. तुमचे व्ह्यूज कितें? तो एक जनरल सेक्रेटरी कमिटीचो. तुमचे कितें व्ह्यूज आसा MGP MLA ताका तो डिसिजन रॉंग आसा वो कितें आसा? कित्याक तुमीच म्हटलें की तुमकांय खबर आशिल्ली, तुमकां सेफ करपाक जाय म्हणून तेणें तें लेटर दिलें. घटना आसतात न्ही, प्रत्येक पक्षाची घटना म्हणून आसता. ते घटने प्रमाणे जे रुल्स आसा ते फॉलोअप करचेच पडटा पक्षाक रावतलो जाल्यार. सो तुमकां दिसता लोक पत्तो घेवपाचो आनी कितें जालां पळय तें अन्याय जाला? म्हणजे कितें आसता, घटने प्रमाणे त्यांनी तेजी इन्क्वायरी केली आनी त्या सेंट्रल कमिटी म्हणटाले आमी परतून एकदां बसका घेवन हेजेर विचार करतात. तेजेर आमी तुमचो व्ह्यूज कितें आसा पर्सनल व्यू? आमदार हे नात्यान आमच्या हाती आसलें जाल्यार हांव म्हणटालो की सेंट्रल कमिटीचो निर्णय तेणीच घेवपाचो आनी तेणी घटने प्रमाणेच निर्णय घेतले ते. सो आतां तुमकां दिसता जें कितें केलां ताका लागून कमिटीन ताका पत्तो घेवपाचो, तें डिसिजन हें करपाचें काडपाचें न्ही? हय, आतां जनरल सेक्रेटरी लू बाबान जे गव्हर्नराक आनी सभापती जें पत्र बरयलां तें हांव आनी बाबू मगो पक्षांतल्यान कोणाकय एकट्या भायर काडप ना आनी आमी सुद्दां स्प्लीट जावपा खातीर फुडें स्टेप घेवचे ना अशें म्हणून त्यांनी एक पत्र गव्हर्नराक आनी सभापतीक बरयलां. म्हणजे मगो पक्षाचे असंच एकवट राखून दवरचो म्हणून तें पत्र बरयलां. तुमकां दिसता लोक रिइन्स्टेट करचो येस ओ नो? आतां ते सेंट्रल कमिटी ठरयतलेच न्ही. तुमचो व्यू? आतां करपाकच जाय कित्याक म्हणजे आतां ते सेंट्रल कमिटी ठरयतलें. हांव सांगतो सेंट्रल कमिटी आमी उलयतले सेंट्रल कमिटी कडेन, लू बाबा कडेन उलयतले, आपातेली कडेन उलयतले, आमचे अध्यक्ष दीपक ढवळीकर कडेन हेजे बद्दल आमी रिइन्स्टेट करचो म्हणून ताका, कित्याक ताणें तुमच्या हितून हितान घेतल्या. पूण घटनाय आसतात न्ही तेंची सेंट्रल कमिटीची मगो पक्षाची एक घटना आसता, घटने प्रमाणे फुडें वचप ना. तेणी म्हटलां की एंटी पार्टी एक्टिविटीज. तुमकां दिसता लोक एंटी पार्टी एक्टिविटीज केले? हेजे बद्दल हांव परतून कितें बसके घेतलो आमच्या सगळ्या कमिटी एक्झिक्युटीव कमिटी मेंबराची, अध्यक्षाची, आमच्या नेत्यांची आनी परतून हेजें तुका उत्तर हांव 2 दिसांक दिता.